साईडला केली ज्या जाग्यावर लाग शिवलिंग मेळ्ळा आमकां त्या लिंगाक आनी त्या लिंगाक तेकोन एक बरी व्हडली रोहीण आसा. आमी होच मॅटर थंय विलेजा कडेन विलेजर्सां कडेन डिस्कस केला आनी हांव ते फुडें व्हरोन आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंटाक एक लॅटर करूंक सोदतां जेणे करून ते जे लिंग आसा ते थंय बरे भशेन बरे रितीन परतून रिइन्स्टेट जावचें आनी लोकांक ते देवाचें दर्शन करूंक मेळचें. प्रॉपर्टी इशू आसतले पूण आमी वील टॅकल. लॅट्स सी आमी खंय बसून पावतले. नमस्कार येवकार, तुम्ही पळयता न्यूज डेली आनी हांव दिनेश नायक. आमी आसा सद्याक कुट्टी ह्या गांवांत आनी आमी फाटल्यान पळयतात की फाटल्यान आमकां जी घंटा जी आसा ही आमकां दिश्टी पडटा. आमी आसा माडेशा कडेन म्हणटा हांगासर. हांगासर कितलेशेच वर्सांचो एक इतिहास आसा आनी तोच इतिहास जाणून घेवपा खातीर आयज आमी हांगासर माडेशा कडेन म्हणटा थंय आमी हांगासर आयले. हांगासर येवपाचे उद्देश इतलोच आशिल्लो की हांगासरले जे गांवचे जे लोक आसात हे हांगासर शिवरात्रेक हांगासर येतात आनी हांगासर देवाची पुजा करतात. शिवरात्र म्हटल्या उपरानूच आमच्या मुखार उबं रावता चित्र म्हणटा तेच म्हादेवाचें. आनी आमी फाटल्यान पळोवपाक शकता हांगा कितलेशेच वर्सांची एक इतिहास आसा, कितलेशीच वर्सांची परंपरा आसा हें हांगासर आमी पळोवपाक शकता. हांगासर लिंग आसा, आमी तुमकां व्हिडियोच्या माध्यमांतल्यानूय बी दाखोवपाचो प्रयत्न करतले. आमी हो खास रिपोर्ट तुमच्या खातीर घेवन आयिल्ले आसात. हांगासर आमी पळोवपाक शकता हांगासर जी सराउंडींग एरिया जी आसा ही फूल ग्रीनरीन नटलेली आसात, झाडां पाल्यांनी नटलेली आसात आनी ताज्या मदींच हांगासर म्हादेवाचें लिंग आसात. आमी हांगासर कसलेच तरेचो भ्रश्टाचार जावपाक जायना म्हणून आमी बीन चड मुखार वचनात. आमी तुमकां हांगासरल्यानूच म्हादेवाचें लिंग जें आसा हें आमी तुमकां दाखयतले. आमी पळोवपाक शकता, आमी तुमकां क्लियर कट दाखयल्लें आसात. हांगासरले स्थानीक एक नागरीक आसा, आमी तांचे कडल्यान जाणा जावन घेतले की ते कितलीं वर्सां जालीं हांगासर हे पळयतात आनी हेज्या फाटलो इतिहास कितें तो म्हाका एक सांग. तुमचें नांव? नमस्कार, म्हाजें नांव किरण गावडे. हांव चेअरपर्सन आसा कुट्टी खांडेपार बायोडायवर्सिटी कमिटीचो. ओके, आमी आयज हांगासर माडेशा कडेन म्हणटा थंय हांगासर जेन्ना तुमी आमकां सांगलें तेन्ना आमी हांगासर पळयलें म्हणटकीर कितल्या वर्सांची ही परंपरा जी तुमी पळयतात. तुमी ल्हानाचे व्हड हांगासर जाल्यात, तुमचे पुर्वज हांगासर जल्माक आयल्यात, हे कितली कितलो तेप जालो अदमाशेक पळयतात? आतां जर पळोवपाक लागले जाल्यार हांव हांगसरलो स्थानीक, म्हाज्या हांगसरल्यान एक 200 ते 300 मिटराचेर म्हाजें स्वताचें घर आसा. जर म्हाका आयज म्हाका 34 वर्सां जालीं हांव हांगासर पळयतां. म्हाजे जर पापा पळयत जाल्यार जे म्हाजे हांव सेकेंड जनरेशन, म्हागेलो पापा जर फस्ट जनरेशन जरी जाल्यार तांकां एक 65 पर्यंत वर्सां जालीं. सो तुमी समजोपाक शकता की हेजी हिस्ट्री कितली आसा ती. जे म्हागेले वडील आशिल्ले, पापाचे म्हाज्या वडिलांचे वडील आशिल्ले, तेंच्या पासून सुद्दां हांगासर हें लिंग आसा.
आणि म्हाका तर आई जेन्ना आमकां चडश्यो आमच्यो ज्यो ट्रेडिशनल नॉलेज आसा ती जाणटेल्या कडल्यान भुरग्यां कडेन अशीच पावताल्यो की ती आमकां कसली तरी एक स्टोरी सांगताले. जर हांवें म्हागेले आईचेच जर स्टोरी सांगत जाल्यार म्हाका आई सदांच सांगताली की हें लिंग पांडव आसतना तो तेन्ना पासून जाचें लिंग हांगासर आसा. सो आनी आमकां तें खरें दिसतालें. आनी जर हांगासर पळयत जर तुमी ह्या वातावरणान रावत जाल्यार तुमकां फील जातलें तें की हय हें पुराण काळाचें लिंग आसा जें हांगासर स्थापीत आसा. ओके, म्हणजे खंय तरी हे पयलींचे जेन्ना तुमी म्हणटात तेन्ना हांगासर म्हणटा तुमी की देवाक पांयां पडपा खातीर जायते लोक हांगासर येता तुमच्या गांवचे. तुमकां दिसता की खंय तरी हेजें बरें जावचें अशें देवूळ टायप? हय, हेजे जर नोंद घेत जाल्यार म्हाका दिसता अवश्य हांगासर जावपाक जाय. कारण हांगासर जर वर्सभर जर पळयत चडान चड लोक कोणूच येना हांगासर, हांगा कसलीच वात दिवो पेटना. बट शिवरात्रे दिसाकूच हांगासर दिवो वात लागता. हांगासर भोट येता, प्रॉपर हांगासर अभिशेक जाता आणि मागीर आम्ही हांगासरले जी 10-15 फॅमिलीज येता हांगासर त्यो येता आणि मागीर आपल्या आपल्या घरा वता. तर तितलेच जे आसा हांगासर कसले देवाचे काम जे जाता ते हांगासर जाता. जर तुम्ही पळयत हांगासर कसलोच भ्रष्टाचार जायना, खंयच्याच तराचो भ्रष्टाचार जायना. माठ मांस मीठ असं जर नुस्तें असत जाल्यार कसलेच हांगासर ह्या वातावरणात ऑर ह्या सरावंडिंगान कोणूच घेऊन येना. सो म्हाका दिसता जर आमकां हें कन्जर्व करपाक जाय जाल्यार जे जे प्रमाणे ट्रॅडिशनली वे जे जे मिनिमम लॉस जे सरावंडिंगान करून जर आमी हांगासर कितें तरी एक स्ट्रक्चर जर आमी करपाक शकतात जाल्यार म्हाका दिसता की आमी हेजी नोंद घेवपाक जाय आनी करपाक जाय. कारण पयलूच्या जाणटेल्याचे जर पळयत जाल्यार जशे आमी सेक्रेड प्लेसीस म्हणून एक कॉन्सेप्ट आसा तितून कितें करतात की लोक देवाच्या नांवान जागा ती तितली सरावंडींग आशिल्ली ती कितें करताले, लोक कन्जर्व करताले. आनी हो तेंगेलो बेस्ट वे आशिल्लो जो कन्जर्वेशन करताले. आमी कितले कितले व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स करता बट ते फेल जाता आनी तेजो जो आउटकम आसा तो आमकां मेळना. कन्जर्वेशनान आमी पयशे मोडून सुद्दां बट जाणटेल्यांनी ही जस्ट एक स्टोरी सांगून व्हडली व्हडली रानां आमची वाचयल्लीं. तशेंच हें एक थोडोसो वाठार आसा, चड व्हडली एरिया ना बट जितली आसा तितली सारकी व्हर्जीन एरिया जशी म्हणटात ती हांगासर आसा. आनी म्हाका दिसता हेजी नोंद घेवपाक जाय आनी हें उरपाक जाय फुडल्या जनरेशनान सुद्दां. ओके, हांगा कितें म्हणटा सारकें? माडेशा कडेन. ओके.